कीर्तन 94. देवाची नीत. फारीकपण घेतल्या देवा सर्वेस्परा, फारीकपण घेतल्या देवा प्रकाशित सा. ऊट संसाराच्या मनसोबेदारा, गर्विष्टांक फावती माजोरे दी. केदनापर्यंत नष्टे मनीस सर्वेस्परा, केदनापर्यंत नष्टे मनीस जिंकतले. ते गळबळतात, हांकारान उलयतात, खोटे मनीस आपली बाडाई करतात. तुझे परजेक सर्वेस्परा ते मस्तितात, तुझ्या दायसाक ते दगदेतात. विधवींचो आनी परक्यांचो ते जीव काढतात, अनाथांक ते जिविशी मारतात. ते म्हणतात, सर्वेस्पर पळेना, जाकोबाचो देव परवा करेना. लोकां मदल्या मूर्खानो समजून घेया, पिश्यानो केदना तुमकां बोध येत. जाणे कान घडला ताका आयकना जायत, जाणे दोळो रचला ताका दिसना जायत. जो राष्ट्रांक शिकयता, जो मनशांक सांडवाय दिता, तो केस्त लायनासता रावात. मनशांची चिंतना सर्वेस्पर जाना, ती फकत वाऱ्याची एक फुंक. सर्वेस्परा ज्या मनशाक तू शिकवण दिताय, जाका तुझे धर्मशास्त्र शिकयताय, तो मनीस खरोच भागी. नष्ट्यांक फोंड खणन जायसर विघ्नांच्या दिसांनी ताका राखून विशेव दिताय. सर्वेस्पर आपले परजेक सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांडचो ना. कित्याक नीतीप्रमाणे न्याय निर्णय जातले आनी सगळी प्रामाणीक काळजाची मनशां ते मांडून घेतली. नष्ट्या विरोध म्हज्या पक्षान कोण उठात, खोट्या विरोध म्हज्या पक्षान कोण थीर उबो रावात. सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येवंक नातलो जाल्यार हांव बेगीनच मोनेपणाच्या देशांत वस्ते करूंक पावतो. म्हजो पांय निसरता अशें हांवें सांगताच तुजो विश्वासी मोग सर्वेस्परा म्हाका सांबाळटा. म्हज्या काळजांतले आकांत सडटात तेन्ना तुजी बुजवण म्हज्या आत्म्याक संतोश दिता. कायद्या विरोध केस्त लायतले खोटे मनसोबेदार तुजे सांगाता कशे मेळटीत. प्रामाणीक मनशाचो जीव काडूंक ते सोदतात, निरापराधी मनशाक मरणाचे फर्मान दितात. पूण सर्वेस्पर म्हजें कोठें, म्हजो देव, म्हज्या आसऱ्याचें खडप. तांच्या अपराधाची माजोरी तो दितलो, तांच्या खोटेपणाक लागून तांकां नास करतलो. सर्वेस्पर आमचो देव तांकां नास करतलो. आमेन.